सर्तीच्या बोगस पापामुगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासो कश्ट व्हडले हिमकोडाचे सरांजरच्या उज्याचे हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आज 7व्या दिसाची रुतीर. या 7व्या दिसाच्या रुतीरेन आमच्या मध्ये आसा फादर हेनरी फर्नांडीस दुसरो उपादेश आमकां दिता. देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. एक मोठो नियाळ ताच्या पयलीं आमी करया आनी गायनान भाग घेवया. कित्याक समिस्म गवडी तोच म्हाका सरयता, तोच म्हाका चलोवन व्हरता. त्या खातीर आमकां साम चॅप्टर 119 वर्स 116 म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. परतून म्हणटा पळय म्हज्या बरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या बरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या बरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिवंक नाका. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एकडी आमच्या मोगाचेर आज आमचो बरवसो कशे केदळा खंय निराश जाला. एकडी पळय उतार आमकां म्हणटा की हे मोठ्यार ते वाचच्या लोका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:26 वळी 13 पळय लोका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:26 वळी 13 अपुर्बायन जेजू एमोसच्या वाटेर एकडी पळय आमी आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पयन करून वेताले. घडिल्ल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलूंक लागलो. जेजू कितें एमोसच्या वाटेर जेजूचे दोग जाण जांफ्रो जेजूच्या कुर्सार मेल्ल्या उपरांत ताणें चिंतले सगळे मुक्त जाले म्हणून पार्टी घरा वचूंक ताणें सुरू केलें. आनी कांयच ना एंड जालें म्हूण चिंतलें जांफ्रो आपल्या घरा आमी पार्टी या. तेन्ना तांच्या मतींत उतार म्हणटा की आमकां आपूण घडिल्ल्या सर्व संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसली.
वळी 15 अशें सांगत उलयता आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. वळी 16 पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना, तांचे दोळे बांदिल्ल्या बरी जाले. वळी 17 जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? कसल्या संगती विशयान तुमी तर्क करते आसात? प्रत्येक तरां तवळ ते थंयच रावले आनी ताची तोंडां बावरली, तांची तोंडां बावून गेल्ली. कित्याक म्हणल्यार ताणें खंयचें सोपण चिंतून त्या स्वता आसतें जावं एक निरासपण तांची तोंडां बावरली, एक खंत तांच्या तोंडार आसली. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमी जायतीं वर्सां मागलां, म्हयन्यान म्हयने मागलां, ह्या दिसांनी 3 तोंच्या सदांच आमी ह्या मागण्यान भाग घेता आसा. कितले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केला जाल्यार आमकां कांयच मेळना. निराश जाले हांव, आमची तोंडां बावून गेलात. हांगा म्हणटागी उतार तेन्ना तांची तोंडां थंयच रावले, तांची तोंडां बावुरली, तांची तोंडां बावुरली, तांची तोंडां बावुरली, तांची तोंडां बावुरली, बावुरली बावुरली. कित्याक ते जेरुसलेम पाटी घरा वचूंक भायर सरले. आमी जायत्यो निराश जावन आमचीच वाट पाटी वचून आनगी, आमच्याच वाटेन परतून पाटी वचून आनगी. 1 म्हयनो 2 म्हयने सोरोपियान आसतना बरें जिवीत नितळ जिवीत आसतना मिसा गेले हांव, खंयचे कश्ट येयले परतून बेबद्यापणान सांपडून मीस मागणें सोडून आमचीच वाटदन पाटी वचून आगी आमी. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, जाल्यार देव विस्वासी, जेजू तो विस्वासी जावन आसा. तांकां सोदून तांच्या मदें उबे रावलो. कितें तुमी तर्क करते आसात? कित्याक तुमची तोंडां पावल्यात? कितें विचार आज तुमच्या मतींत आसा? खंयचे विशयान ह्या दटीचे तुमी आज घडयेन घडये विमर्श करनासा, तर्क करनासा तुमी? आज म्हाका कळीत आसा तुजी हर एक चिन्ह ते देवाक कळीत आसा. तूं कितें चिंते आसय, कितें करूंक आशिल्लें, खंय निराश जालें, खंय पडलें, कितें जालां, हें सगळें देवाक कळीत आसा. त्या खातीर एमौसाच्या वाटेर वेच्या दोगांय जाणां शिसां मदें जेजू उबे रावलो आनी म्हणालो, रे बावलात गे तुजी तोंडां, वेते आसात की तुमच्याच वाटेर पाटी आनी मुखली वाट नाका म्हूण चिंतलाय तुमी? हांवच वाट, सत आनी जिवीत. उतार पळय देवाचे म्हणटागी भोव आपुरम्यान म्हणटागी पळया, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 पळया, जेजून तांकां जाप दिली, हांवच वाट. तुमी तुमच्या वाटे पाटी वेता जावं फुरो, हांवच वाट. ती तुमकां मुखार व्हरची वाट जावन आसा, उदरगते पावची वाट जावन आसा, आशिर्वादांनी भरची वाट जावन आसा. हांवच वाट, सत आनी जिवीत जावन आसा. हांव जिवंत जाला तुमच्या मदें. त्या खातीर सगळें म्हाका कळीत आसा. आज तुमची चिन्ह हांव घट करता. एक घडी आमची तळ धांपया, हात आमचो काळजात दवरया. कश्टाच्या वेळार, दुखाच्या वेळार, अस्कस जाल्ल्या वेळार कंगाल जावन, चंचल जावन तुज्या फाटल्या वाट्यान पाटीस गेले गे तूं, मुखार वचूंक जावना गे. मुखार वचूंक वाटच कळीत ना गे. इवन जायना गे, अस्कस जाते आसा गे. त्याचे सुकडे उलय, त्याचे सुकडे उलय आनी सांग, वयसुम्या एमौसाच्या वाटेर दोग जाण तुजे शीस कशे पाटी परतून गेले. म्हज्या जिवितांत हांव उदरगतीचे पावंडे तावन सकला देवून पाटी वेते आसा. भक्तीपणांतान भावार्थांतान हांव पाटी देवून आसा. सुम्या जेजू म्हाका घटाय दी, जेजू म्हाका बळ दी, जेजू म्हाका कृपा दी. जेजू सगळी आमचे हात उक्ते दवरया आनी म्हणया, तसो सुमी आमचो गवळी जावन आसा, तसो आमचो आदार जावन आसा, तसो आमचो आसरो जावन आसा. जण एकले विस्वासान ह्या वेळा माग्या. हे गायन म्हणटा आसतना हांव विशेश तुमचे खातीर मागतालो आनी माग्या एकामेका खातीर. जावं फुरो तुज्या जिवितान बिजनसान लॉस जालें म्हण तो पाटी घुवन पाटी सरोन सगळें होगडोन घेतलाय गे. जावं फुरो कोणेंय तुका सांगला माट मंत्र केला, आनी कितें केला, आनी कितें नाका जालें कर्न केला म्हण
तुझ्या मोतीन पितीसपणा बंद दवरला गे भिया नाका तो जेजू आज तुका भेटोंक आयला मेळोंक आयला तो बरो गवळी पांचवो सरो हर एक दीस तो आमकां दिता त्या सोमी तो सोमी तुका मेळोन आसा वेळा तुका परतून वाट दाखोवंक तुज्या हाताक घडतन तो तुका चलयते आसा विश्वासान ह्या वेळा भावार्थान माग ह्या वेळार सोमी म्हजो गवळी काय ना काय ना उणे म्हाका तरणे तणासले कडे सर दिता तुका तुझे उदरगते पवित्र आसा तरणे ताण आसले कडे तो तुका चलयते आसा वेळा म्हजो गवळी काय ना उणे म्हाका दोन्ही हात आमचे वयर उबारया दोळे आमचे दांप्या आणि म्हणा वळा विश्वासान म्हणा तुमकां सर्वणी हाडली गांवचीनी हाडली बिरांत हाडली सगळे सकत तुका सण सुद्या वळा मी म्हजो गवळी काय ना उण्या म्हाका आनी उण्या ना हे मोसचो जेजू दोगा जाणां शिसांक भेटलो तोच जेजू तुका भेटोंक आयला तुका मेळोंक आयला तुका तुज्या हाताक धरूंक आयला तो उदर ते पावोंक आयला विश्वासान माग्या वेळार सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी काय ना उणे म्हाका वै सोम्या तणे तणासले कडे सर दिता म्हाका पांचवो सरो दिवो हर एक दिसा तो घटाय दिते आसा बॉल दिते आसा तुझ्या खंय आज डॉक्टर ऑपरेशन म्हणला मारेकार पिडा तुवें जैत व्हरतें आसा म्हणला आज सोम्याक सरेंडर कर तुझे पयशे लॉस जाला सोम्याक सरेंडर कर विजाक वेट कर आसय सोम्याक सरेंडर कर ह्या वेळार जावफ्रो तो भायल्या गांवांत आसा विजा ना सरेंडर कर सोम्याक ह्या वेळार उलयता सोम्यान माग ह्या वेळार भुरग्यांचे देणे ना जावफ्रो तुका विश्वासान माग ह्या वेळार तोच जेजू तुझा आदाराक आसा ह्या वेळार तोच जेजू तुका आदार दिता ह्या वेळार ताची दैवीक सगळे कुडीचे विशय वळोन वता वेळा तुझे सगळे बॉडीचे ब्रेक्स जाऊ दे तुझे अस्क तुका सोड नसू दे वेळा दैवीक कृपा तुझी बी वळोन वता वेळा वै सोम्या गोपाल घेऊन ताच्या सरी बंद्राक पायता सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हणटा जेजू पण ह्याच कडे तुजी पिडा तुका सोडून येताली तुजो गँग्रीन जावन जाला जांफ्रो गाय तुजो कुस्ते आसा जांफ्रो जेजू क्रिस्तच्यान तो गाय बावोन दी त्या पिडेक वखद जेजूचे रगत वळोन दी त्या सुवातेर ती पिडा तुका सोडून आसूं दी डॉक्टर पांय कट करीचे म्हणला जांफ्रो तुजी शुगर वाडोवन आसा जांफ्रो तुजे भुरगे पिडेन वळवळटा जांफ्रो जेजूच्या नांवान तुज्या भुरग्याक लागली पिडा सोडून आसूं दी ताची ताप शेळ जांफ्रो अस्कत काय ब्लड काउंट उणें जाला जांफ्रो जेजूच्या अमरीक रक्तान परतून सुटका सडवण फावो जावं त्या वेळा सोमी म्हजो गवळी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सर दिता सगळे आमी देमी घाली आमच्या मुखाच्या येवकरिस्तांतले ते जेजूक आमी आराधन करून तयार जावया तस बरो गवळी आज असाध्य म्हणले साध्य करून दाखयतालो देव तो जावन आसा सगळे देमिगान विश्वासान तेजें स्वागत करा आज तुम्ही साक्षीदार जातला स्वागत करा ते जेजू आणि तेजी सकत तुम्ही अनुभव करून हे जाणेकले Royal priesthood, come and praise Him. Holy nation, worship Jesus. Our Redeemer is precious. King of glory,
Come and worship. Royal priesthood. Come and praise Him. Holy nation. Worship Jesus. Our Redeemer. He is precious. King of glory. Philippians chapter 2 verse 10. फिलिपी घराच्या पत्रान 22 वळी 10 म्हणटागी अशें ताणें कशी वेली बागवा जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिमी सर्गी संवसारी आनी पाताळी. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 verse 20 पहिल्या कोरिंथकाराच्या पत्रांत 22 वळी 20 वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात देखून तुमच्या कुडीन आज देवाक महिमा दिया. खंयची पिडा आसूं दी, खंयचे कश्ट आसूं दी, खंयची अनवर आसूं दी, खंयची इराणे बेजार आसूं दी, आमच्या कुडीन आमी देवाक महिमा दिया. कित्याक आज आमी योग्य जावन आसा ताका महिमा दिवंक, कित्याक आमी ताची परजा. ताका जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणिना, इश्ट म्हणटा. इश्ट आज आमचो त्या खातीर आज बरो गवळी तो जावन आसा. आमच्या मदें हजार जाला. हांव जावन आसा बरो गवळी. परतू जुवां प्रमाणे शिपत 8:12 वेळी म्हणटा की जॉन 8:12 म्हणटा की आमकां संवसार उजवाड जावन आयलो जेजू म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सलसोना. काळोखान सलसोना. काळोखाची कामां निर्फळ करून आमकां ताच्या मोगा लागीं एक कन्न दवरच्या त्या जेजूक आमी प्रत्येक तरान आराधन करता आसतना एक घडीभर कोणाचेर आमकां दुस्मान काय आसा गी, राग आसा गी, कोणें आमकां केंडला गी, आमचें नांव कोणें पाड केलां गी, आमकां दोशी दिलात गी, आमकां सकयल घालां गी, आज विंगड समस्या आमच्या काळजांत दवरला जावं फुरो जागोवन काकूतारा जेजू लागीं मागा आनी आमचो हात उक्ते दवरया आनी परत एपडी म्हणया कम एंड वर्शीप म्हणून त्या जेजूक आराधन करया, ताका स्तुती कर म्हणया वेळार. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Holy nation. Worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Come and worship. Come and worship. Royal priesthood. Royal priesthood. Come and praise Him. Holy nation. Worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious. King of glory. King of glory. दोन्ही हात जेजू मुखार बरें. साम चॅप्टर 32 verse 7 म्हणटा की तूं म्हजो आसरो, आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय, सडवणाचे उल्हास बरें गितांनी म्हाका वेडो घालते. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया ते जेजू लागीं म्हणया वेळा रिपीट करया. तूं म्हजो आसरो, आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय, सडवणीच्या उल्हास बरें गितांनी म्हाका वेडो घालताय. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय, सडवणीच्या उल्हास बरें गितांनी म्हाका वेडो घालताय, म्हाका वेडो घालताय, म्हाका वेडो घालताय. साम चॅप्टर 29 verse 11 म्हणटा की पळया आज सकत नातल्या जण एकल्यांक सकत दिवचो जेजू
आमच्या मध्ये असा रिपीट करूया सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो आपल्या परचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो आपल्या परचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो आपल्या परचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो Psalm chapter 25 verse 20 खंयच्या अकंतांत आसां कश्टांत आसां अनवरांत आसां दुबाव आसा जांफ्रो आज खंयचे समस्येक आमी सांपडल्या जांफ्रो बलमे विचारतले वचून थोडी घडीत आमच्या मोतींत आसा जांफ्रो भिरांत कावची आमकां सतोन आसा जांफ्रो सगळ्या सिट्युएशनांत आज तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया Psalm chapter 40 verse 13 रिपीट कर म्हणया दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्त कर सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्त कर सर्वेस्परा म्हाका कुमो करून तुर्त कर दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार आमची जबाब दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार म्हणी आमी सगळ्या कष्टांत अकंतांत धांवन आमच्या कुटुंबाचेर उसांबळीची मोडां जैत वेल्ल्या वेळार असमाधानांनी आमी सांपडल्या वेळार इरारायक आमी वळख जाल्ल्या वेळार सगळ्या अडचणींत आमी सांपडल्या वेळार तुझ्या मोगातून मेकळे जावची परिस्थिती आयिल्ल्या वेळार हर एक वेळ तुझ्या सवळ्यांत आमी रावच्या खातीर सगळ्या पिडेंत हांवन रिणाच्या समस्येंत हांवन कावचिणी भिरांतीत हांवन असमाधानांतून अस्कतकायेंत हांवन इरारायत हांवन आनी बेसरायत हांवन प्रत्येक तरांत जेजूचेर दिश्ट कांचोवया प्रत्येक तर म्हणया हालेलुया म्हणून त्या सुम्याक आमी स्तुती करया हालेलुया दोनी हात आमचे वयर बाऱ्यानी म्हणया वळार हालेलुया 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 जाणेकले सांगता म्हणया वळार सोम्या तुझ आमचो आसरो तू आमचो आधार हे दनपराच्यो तुझे काकुतीक आमी उलो मारता सोम्या काकूत कर सोम्या तुझ्या भुरग्यांचेर आमचेर आज कोण कठीण कश्टान वळवळटा जेजू इरारेक सांपडल्या जेजू आज सोम्या घरदार ना रिणांत आसा जेजू आज सोम्या कोर्टान केस आसा जेजू पिडेन वळवळून आसा जेजू भुरग्यांचे देणे ना सोम्या भुरगे सांगले उतर आयकना जेजू भुरग्यांक फावो ते काम ना जेजू रिणा वयर रीण जैत वर्ते आसा जेजू आज तकली सलान इराराय जावन आसा बेजारान कावजिणेन कश्टान आसा जेजू जेजू आमकां साल्वर कर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसांवांनी भर जेजू तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा सगळ्या बंदखणींत आमकां सुटका लाभय सगळ्या अडकळींत आमकां सुटका लाभय जेजू आशीर्वादीत कर जेजू ह्यो क्रिस्तांत जेजू लागीं दिश्ट कांचोवया सगळे म्हणया वेळार ताचे सकत आमच्या कुडीचे विश्वान वळोवन दी ताची पदवी आमच्या कुडीचे विश्वान वळोवन दी वेळार ताची पदवी देवान येवन दी आमच्या जिवितान वेळार सोम्या आपड सोम्या आमकां आमचे निरासपण पयस कर जेजू आमची कावजिणी पयस कर जेजू आमची अडकळ्यो पयस कर जेजू आमचे उण्यापण पयस कर जेजू जेजू आमी कोणासर शिवचो सोम्या एमाउसाच्या वाटेन खंतीन आनी बेजारायन गेल्ल्या
तुझ्या दोगांय जाणां शिसा सांगाता तुवें चलोवंक लागलें न्ही गी तांची समस्यो तुका कळीत आसली समस्या त्या सोडोवच्या खातीर तूं तांचे उलोवन गेलें न्ही गी सुम्या तांच्या सांगात तूं जेवणाक बसून तुजें स्वरूप तुवें तांकां दाखयलें न्ही गी सुम्या सुम्या आज तुजें रूप पळयचें म्हणून हांव आयलां तुज्या मुखार उंड्याचेर रूप खरोच तूं हजार आसाय सुम्या तुजी रस्मची पातयणी कश्टान वरान तूं म्हाका राखोवन आसाय एमाऊसाच्या वाटेर गेल्या दोगांय जाणां तुज्या शिसा सांगाता रावल्लो तांची खंत बेजारे पयस केल्लो आनी तांकां तुजी वळख दिल्लो जीव दाता तूं जावन आसाय तुका आराधन म्हज्या जेजू ह्या आराधनान तुवें तुजी वळख म्हाका लाभयलाय तुज्या मोगा लागीं म्हाका तुवें एक कंद व्हरलाय तुज्या सक्तीन तुज्या ध्यानान तुवें म्हाका भरलाय आमेन जण एकली एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांसोवया काकूदारा जेजू लागीं काकू कितें मागता आसतना सगळे आमचे अडकळ्यो उण्यापण अस्कत काय पयस सरून दी म्हणून जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हणया सतमंता देवा सर्वपिता बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेन संवलो अंकार मरेतान जल्मलो पांच पिलाच्या काळात ताणें कस असले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्वपिता देवबापाच्या उजव्यार बसला तेंकां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पयस सभे भक्तांचो एकतार पातक्यांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण सस्ताचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज्य करून तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार Psalm chapter 29 verse 11 सर्वेस प्रॉपर परजे सकत दितालो सर्वेस प्रॉपर परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो नमान बरे करपा मोरलेले सुमी तुजे सांगता आश्रय ते तू सदैव आणि सदैव फदविशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार Psalm 94:14 सर्वेस प्रॉपर परजे सोडसोयना आपल्या दायजांक तो सांडसोना नमान बरे करपा मोरलेले सुमी तुजे सांगता आश्रय ते तू सदैव आणि सदैव फदविशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार Psalm 27 verse 10 आवय बापय म्हाका सांडतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतालो नमान बरे करपा मोरलेले सुमी तुजे सांगता आश्रय ते सदैव आणि सदैव फदविशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या John chapter 14 verse 6 जेजून ताका जाप दिले हांवच वाड सद जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वसूंक जायना महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसो आता आनी सदां सर्वथा आमेन जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 verse 20 म्हणटा की वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया आज प्रत्येक तर आमच्या कुडीच्या विश्व्यान देवाक महिमा दिया ह्या कुडीन जावं फरो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिश्कळपण अनैतीक संबंध वायट संवयो खंयच्यान ते आमी बली जाल्यार आज त्या देवा मुखार पवित्रपणान जियोंक तसो जेजू आमकां कृपा बळ सकत लाभून दी वायटा पाठ करया नवे जिविता जन्म करया जावं फ्रो आमची कूड अस्कस जाला खंयचे संवय एडिक्ट जाला जावं फ्रो आज ती वस्तू ना जाल्यार आमी आज आमचे हात पांय कामता जावं फ्रो कांगाल जाता जावं फ्रो निराश जाता जावं फ्रो एकदम भिरांत देदस्पर जाल्ल्या बरी जाता जावं फ्रो खंयचे वायट मोगाक आमी सांपडल्या जावं फ्रो
आज रसनारा बदलेक रसनेक आराधन केला जावफ्रो ह्या सगळ्या बंदखणीत हांवन तो जिजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून हे काकुतीच्या तेर्सान काकुळदारा जिजू लागीं आमचे हात विस्तारून आमी कोणा खातीर मागता म्हण थारयला नाजाल्यार आमच्याच खातीर विशेष रितीन ह्या वेळार मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणा पासत. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 सर्वीस पराक तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. आज जांफ्रो कंचे आज जांफ्रो माट मंत्रा बॉम्ब्या पुजा जांफ्रो आज देवाच्या देवाक दिवं समान आज संवसारी वस्तूक पयशेक ग्रेस्कायक आनी नाका जाल्ल्या वायटाक आमी दिला. जांफ्रो बोलमे विसारचे जांफ्रो वास्तू आनी खंयचे नाका जाल्ल्या वायटाक बली जावचे देवाक दिवं समान आज देवसाराच्या खंयचेय सक्तेक दिला जाल्यार पश्चाताप कर माग्या. आज एकलोच तो रसनार जावसा सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. आज खंयच्याय दुसऱ्या वस्तूची न्ही कित्याक ताणें तुका आनी म्हाका रचता साम 100 वर्स 3 म्हणटागी ताणेंच म्हाका आनी तुका रचल्या त्या देवाक आराधन करया. आज खंयच्याय वस्तू पयलो जगो दिल्लो वय जाल्यार आज ते जिजूक आमच्या जिवितान पयलो जगो दिवया. सगळ्या अनवरांत हांव वायटांत हांव तो आमकां निवारतलो ताच्या मोगा लागीं आमकां जण एकल्या एक कन्न दवरूं दी म्हणून विस्वासान त्या जिजूक आराधन करया. आज तावन आमच्या घरांत कुटुंबांत जिजूक आराधन करया. आज प्रत्येक तरान तेर्साच्या वेळार मागण्याच्या वेळार आज प्रत्येक तरान संत भक्ताच्या आदारा मोरयेच्या मजतीद्वारी आमचे कुटुंब आशिर्वादाचे परिवर्तनाचे जावं दी. वायटा पाटकन नवे जिवीत आमचे जण एकल्याच्या जिवितान वळोवन दी. आज एका निजा देवा आराधन करता आसतना वायटाक आमी पाठ करया आनी म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणा पासत. तिसरो मिस्तेर आज माग्या विशेष रितीन देवाचे उतार आमकां म्हणटागी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विस्वास दवरा म्हजेर विस्वास दवरा. आज संवसारांत आसली सगळीं कुटुंबां आमी जेजू मुखार उबारता आसतना आज गरीब काय दुबळीकायन पयशांच्या समस्या वळाक जावं रिणाक सांपडल्या मात्र न्ही आज दुखां गळयतल्या सगळ्या कुटुंबांक जेजूच्या हातांत समर्पीत करया.
आज माग्या देदस्पोर जाला तितली कुटुंबां कितल्या कुटुंबां शांती समाधान ना कितली कुटुंबां काव जेवण आसात रिणांत आसात आज मागे भुरगीं तांचे उतार आयकना आवय बापूय आज विंगड आसात डायवोर्सा कारण जाला कोर्टान केस केला जावं फ्रो आज माग्या जेजू ही कुटुंबां तुवें घडलेली जावन आसा ह्या कुटुंबांत तूं जल्म आलाय जेजू आज कुटुंबाच्या विशयान तुका कळीत आसा कुटुंबाचें सिट्युएशन तुका कळीत आसा ह्या सगळ्या समस्येंतून सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून Psalm chapter 103 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पर दयाळ आनी कृपाळ सोसनीक आनी मोगान भरलेलो जावन आसा. Psalm chapter 61 verse 1 म्हणटा देवा म्हजो उलो आयक म्हज्या विनवण्या कान दी. आज माग्या म्हज्या मोगाच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर ल्हान भुरग्यां खातीर आज भुरग्यांच्या देण्यातल्या कप्पल साक काजार जोड्यांक जेजू मुखार उबार या. आज आमच्या तरणाट्यांक मागणी करता आसतना कितले जोड्यांक भुरग्यांचे देणे ना तांच्या खातीर माग्या कितले तरणाटे सैरिकी सोदून आसा तांच्या खातीर माग्या विशेष कोणा जैलांत आसात कोर्टान केस आसा पयशांची समस्या आसा पेपरां सारकी नात जावं फ्रो आज खंयची कंपनी बुडलात खंयची बँकां बुडलात आमचे पयशे तांतू बुडला जावं फ्रो आज सोस जेजू ह्या सिट्युएशनांत आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून ह्या चवथ्या मिस्त्रांत आज माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. पांचवो मिस्तेर माग्या प्रत्येक तर आमच्या पवित्र सभे खातीर प्रत्येक आमच्या बागेवर पापसेबा खातीर तशेंच सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर ह्या संघा खातीर धर्मण्या खातीर डिकन्सां खातीर सेमिनेशनच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर मात्र न्हय की पवित्र सभेन वावर करता सगळ्या ल्हान जेजू मुखार उबारता आसतना माग्या विशेष रितीन कॅन्सराक वळख जाल्ल्या मात्र न्हय की कितलो किमो घेवन आसा ती दूख सोसूंक जायना. आज विंगड पिडेन कश्टांतल्या हर एकल्या भावण्या सोम्याच्या हातात समर्पित कर विस्वासान माग्याच्या दिसा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरेफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. आमच्यामध्ये असताना फादर हेनरी फर्नांडीस या आराधन ते मंदारून वर्तले. क्रिस्ततय मुच्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां अरियेक लेगी आमचें नांव गरजेचें. आमकां अरियेक लेगी आमचें नांव म्हत्वाचें. नांव जावन आसा आमची वळख. नांवांत आमचें सगळें व्यक्तित्व आटापून आसा. नांव जावन आसा एक आयडेंटिटी, या एक गुर्त म्हण आमी म्हणटा. नांव ही जावन आसा अति मधुर संगीत त्या मनशाच्या कानाक. जावंक पुरो आमचे इश्ट या आमची टिचरां, आमच्या वळखीचीं, जावंक पुरो 12 वर्सां उपरांत, 5, 10, 15, 20 वर्सां उपरांत जर तर आमी तांकां मेळटा या ती आमकां मेळटात आनी ह्या वेळार तांकां आमचें नांव उडास आसा या आमकां तांचें नांव उडास आसा, तर वर्तो संतोश भोगता. अशें म्हणटा आसतना नांव जावन आसा इट्स अ स्वीटेस्ट म्युजीक म्हण म्हणटात. नांवांत मोग आटापून आसा. नांवच जावन आसा आमचें एक व्यक्तित्व. आनी त्या देखून संबंद दवरूंक या वळख दवरूंक नांव जावन आसा एक अति गरजेचें. जायत्या वर्सां उपरांत कशें आनी एकल्याक आमी मेळटना तांचें नांव आमी उलो केलें जाल्यार तांकां वर्तो संतोश जाता. कित्याक उडासान आमच्या आसचीं नांवां आमच्या मोगाच्यांची. आमी मेळटा थोड्या जाणांक, आमकां तांचें नांव उडासना तरी तांकां आमचें नांव उडास आसता. ती आमची 10वी जाल्या आनी 10वी जावन 10 वर्सां जालीं आनी 10वी जातना आमचे सांगात आसलेल्या आमच्या इश्टांक, आमच्या क्लासमेट्सांक जर तर आमी मेळटा आनी थोड्यांक आमची वळख मेळटा या आमकां तांची वळख मेळटा. पूण थोडे 10 वर्सां उपरांत थोडी बदलावण जाल्यार जावंक पुरो, पूण वळख मेळ्ळ्यारय तरी वटेन नांव उडास आसना. आनी ह्या पासून आज आमी नांवांतय आसलो तो म्हत्व आनी चड करून देवान आमकां दिल्ल्या 10 उपादेशां पैकी दुसऱ्या उपादेशार आमी नियाळ करता आसतना देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. देवाचें नांव असो म्हत्व कितें, कित्या खातीर आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडनाचो, हें आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा. हांवें सांगलें नांवांत सगळें व्यक्तित्वच आटापून आसा. समप्रमाण थोड्यांचीं नांवां आयकता आसतना जायतीं बोगणां आमच्या मतीन येतात. मोगाचीं बोगणां, सेंटिमेंटां आमच्या उडासाक येतात. जावं पुरो आमच्या आवयचें, बापायचें, भावाचें, भयणीचें, आमच्या टिचरांचें, आमकां आदार दिल्ल्यांचीं नांवां, ह्या आमच्या सांगात्यांचीं नांवां, इश्टा इश्टिणीचीं नांवां, हांचीं नांवां आयकता आसतना आमकां एक वर्तो अभिमान भोगता. खंयच्या संवसारांत आमी आसल्यार, खंयच्या राटावळीन आमी आसल्यार तांचें नांव आयकता आसतना एकच फावटी आमकां तांच्या आनी आमच्या मदें आशिल्ल्या त्या संबंदा विशयांत, तांच्या आनी आमचे मदें आशिल्ल्या त्या मोगा विशयांत परत्यान आमी चिंतूंक येता, परत्यान आमी नियाळटा. आदल्या आमच्या जिविताचो उडास आमकां येता.
कशें आमी तांचे सांगता दीस सारले भुरगेपणाले ते दीस आमकां तांणी दिल्लो आदार हें सगळी नांवांत आमकां कळटा. सांगत आस थोड्यांची नांवां आयकत आसतना आमकां कठीण राग येता, क्रोध येता. थोड्यांची नांवां आयकत आसतना आमी रागिश्ट जाता. कित्याक जावंक पुरो आमी तांकां थोडी दुस्मान म्हूण आमी लेखता. या तांणी आमकां जिवितांत कितेंगी वायट केलां, बादाक केलां, आमकां कितेंगी तांणी पाड केलां, या आमच्या कुटुंबांक तांणी कसलोगी नस हाडला. आनी असल्यांची नांवां आयकत आसतना आमकां कठीण राग या क्रोध आमच्या मतींत येता. आमी मेळनातल्या मनशांकय थोड्यांची नांवां आयकत आसतना जावंक पुरो आमच्या प्रधानमंत्रीचे या आमच्या मुख्यमंत्रीचे, चीफ मिनिस्टर या प्रायम मिनिस्टर या जावंक पुरो आमचे याजकांची नांवां, धर्म भयणींची नांवां, या समाजाच्या या धार्मीक मुखेल्यांची नांवां, थोड्यांची नांवां आयकत आसतना आमकां व्हरतो अभिमान भोगता. आनी थोड्यांची नांवां आयकतना आमकां कठीण राग येता. हातूंत आमकां कळटा की नांवांक आसलो तो म्हत्व. नांव आमकां गरजेचें. आमचें नांव केवल स्पेलिंगांचेर आटापून ना, सगळें आमचें व्यक्तित्व नांवांचेर आटापून आसा. आनी त्या देखून आमचें नांव उरोवंक, नांव वाडोवंक, नांव बरें करून सांबाळूंक आमच्या सुगणी जिविता मुखांतर, बऱ्या जिविता मुखांतर, देवबिरांतीच्या जिविता मुखांतर आमी आमचें नांव सोबीत उरोवंक, नांव शाबितायेन सांबाळूंक, नांव पवित्र रितीन राखोवंक आमी दिसपडते प्रयत्न करता. सांगात आस आमच्या आवय बापायचे नांवा विशयानी आमकां व्हरतो अभिमान आसा. ल्हान भुरगीं इस्कालाक येता आसतना जर तर कोणी तांच्या आवयचें या बापायचें नांव काडलें तर भुरग्यांक राग येता. कित्याक आवय बापायचेर तांकां व्हरतो अभिमान आसा. आनी त्या देखून नांवांक आमचे मदें आमी कसलो म्हत्व दिता हें आमी जाणां. थोड्यांक आमी नांव काडून आपयता, तांच्या नांवान आमी आपयता. जावं पुरो आमच्या फ्रेंड्सांक, आमचे वरवीं ल्हान आशिल्ल्यांक सर्तांव जावन आमी नांवान आपयता. या आमच्याक इल्लें व्हड आशिल्ल्यांकी आमी नांवान आपयता. पूण चड व्हड आशिल्ल्यांक जावं पुरो आमी अंकल, आंटी, बाप्पू, मावशी, माम अशें आमी आपयता. आनी ह्या मुखांतर आमी तांकां गौरव दिता. आमकां वळख नातिल्ल्यांकी जावंक पुरो आमी काम करच्या जाग्यार या मिस्टर या मिसस या मिस, मॅम, सर अशें म्हूण सांगून तांचें नांव आमी आपयना. पूण तांकां टायटल या तांकां एक गौरव रितीन आमी आपयता. तांकां आमी मान दिता. कित्याक थोड्यांचें नांव आमी विसारूंक फावो न्हय म्हूण अशें आमी चिंता. पूण नांव विसारिल्ल्यान ह्या नांवान आपयल्ल्यान मान दिना अशें म्हूण आमी म्हणचें न्ही. पूण थोड्या संस्कृतींनी, थोड्या समाजांत आनी एकल्याचें नांव काडून आपयनात. सर्तांव जावन व्हडांक नांवान आपयनात. हातूंत आमकां कळटा की नांवांक आसलो तो म्हत्व. तर आज मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. तर ह्या उपादेसा वयर आज हांवें नियाळ करता आसतना देवान ताचें नांव उगडापें केलें इस्रायल परजेक. आनी ह्या मुखांतर तो आमचो बाप, तो आमचो रचणार, तो आमचो पोसणार, तो आमचो सांबाळणार अशें ताणें इस्रायल परजेक आनी ताचे उपरांत सगळ्या क्रिस्ती परजेक जेजू क्रिस्ता मुखांतर उगडापें केलें. आनी त्या देवाक बापा म्हणून उलो मारूंक जेजून आमकां शिकयलें. तर आज ह्या दुसऱ्या उपादेसावर आमी नियाळ करता आसतना देवाच्या नांवांक आमी दिसय जाल्लो तो गौरव, तो मान ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करता. देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. डोंट एब्यूज द नेम ऑफ युअर गॉड. देवाचें नांव आमी वापरूंक जाय आनी एकल्याक आशिर्वाद दिवंक, देवाक महिमा दिवंक, देवाक स्तुती गावंक, देवा लागीं मागोवंक. ह्या कारणाक आमी देवाचें नांव वापरता. शिवाय हेर रितीन आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडूं नजो म्हूण सांगून आज हो उपादेश आमकां सांगता. देवाच्या नांवांक आमी महिमा दिवचें म्हळ्यार देवाक आमी साक्ष दिवची. आमचो भावार्थ आमी सांबाळचो.
आणि गरज पडत तर जीव रिस्केर घालून समेत देवाच्या नांवांक साक्ष दिवंक, टू बेर विटनेस टू गॉड बाय गिविंग इवन आवर लाईव्स इफ इट इज नीडेड. देवाचे नांवा विशांत आमी प्रसंग दिता आसतना, शर्माव दिता आसतना, ह्या लोकांक शिकोवण दिता आसतना, ह्या देवाची महिमा आमी हेरांक उगडापी करता आसतना देवाचें नांव बऱ्या कारणा खातीर आमी वापरता. तशेंच दोतोंड शिकयता आसतना भुरग्यांक या वडांक या वडिलांक आमी देवा विशीं सांगता आसतना देवाचें नांव आमी वापरता आनी त्या देखून बऱ्या कारणा खातीर आमी देवाचें नांव वापरूंक जाय म्हूण सांगून हो उपादेश आमकां सांगता. कॅथोलीक सभेची अधिकृत शिकोवण द कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आर्टिकल नंबर 2146 2146 आर्टिकल आमकां सांगता की देवाचें नांव मात्र न्ही, मुरयेचें आनी संत भक्तांचें नांवूय आमी व्यर्थ काडूं नजो, ह्या गरजेविने आमी तांचें नांव काडूं नजो म्हूण सांगून आमकां आमची कॅथोलीक पवित्र सभा जागोवन दिता. देवाच्या नांवान तरेवटी आमी सापूत घालता, हेंय सारकें न्ही. प्रॉमिसीस मेड टू दी अदर्स इन द नेम ऑफ गॉड, देवाच्या नांवान आमी भासावणी करची. कित्याक आमी जाणाव आमी वाचता मातेवाच्या सुवार्तेंत 5वो अध्याय आनी हांगासर देव सांगता जें कितें तूं सांगताय तें सत वा सत न्हय आसलें. आनी त्या देखून उसारता आसतना वॉट एवर यू से लेट इट बी आयदर येस ऑर नो, वय वा ना, इतलेंच. त्या देखून साफूत घालूंक वचचो न्हय नजो म्हूण सांगून आमी बायबलांत वाचता. पूण थोडे फावटी थोड्या जाणांनी अशें आमी वाचता देवाच्या नांवान ह्या पटी मारता आसतना थोडे फावटी देवाचें नांव व्यर्थ काडचें आमी पळयलां. त्या देखून मिसयूज ऑफ गॉड्स नेम, केन्ना आमी देवाच्या नांवान सापूत घालता, फटी मारून आमी सापूत घालता, तेदाळ आमी देवाकच पटकिरो करता. ह्या देव आमच्या पक्षान आसा, देवाच्या नांवान आमी सांगता पूण आमी जाणाव आमी फटी मारच्यो आनी त्या देखून आमी देवाक साक्षीदार करता, हें सारकें न्हय म्हूण सांगून आमी जाणाव. ब्लास्फमी म्हूण सांगून आमी सांगचें आयकलां, म्हणजे देवाच्या मोगा विरोध, देवाच्या शिकोवणे विरोध. देवान आमकां रचला, देव आमकां सांबाळटा आनी त्या देखून देवा विरोध आमी येता आसतना देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मांचे विरोध आमी वेता, तांच्या मोगा विरोध आमी वेता, आमच्या भावार्था विरोध वेचें हें सारकें न्ही. थोडे फावटी कसलेंय वायट करून जावं पुरो समटायम्स सम क्रिमिनल ऑफेन्सेस वायट करणी करून आपणाचेर नांव राखच्या खातीर ह्या एक पुटी बचाव जाया म्हूण सांगच्या खातीर देवाचेर नांव घालून देवाचेर सापूत घालून थोड्या जाणांनी धांवचें आमी पळयलां. कित्याक देवाचें नांव घालें तर आनी एकले पाती येतात म्हूण आमी चिंता आनी त्या देखून फोट सक्स सांगची न्हय म्हूण सांगून पवित्र सभा तशेंच पोरण्यासल्ल्यान ती आमी देवातावन आयकता. थोड्यांनी आमी जाणाव आमच्याच समाजेंत चड आमच्या बंदोनी अशें घडटा, आपणाचे अपराध या आपणान केल्ली सूख दापून दवरच्या खातीर देवाचें नांव वायट राद्यान वापरतात. तरी वटेन देवाच्या नांवान अशें करतात, तशें जालें म्हूण सांगचें हें जावन आसा एक सम मॅजिकल पावर्स म्हणून आमी म्हणटा, तशें आमी वापरचें न्हय म्हूण सांगून पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी त्या देखून केवल कोर्टींत ह्या पुलिसां हुजीर या हेर फिर्याद ह्या काणुनाच्या वेळार मात्र न्ही, आमचें उलोवणें केदाळय सताचें जाय. लेट युअर वर्ड्स बी ट्रूथ. आनी त्या देखून देवाचें नांव हांगासर व्यर्थ काडचें न्ही, देवाच्या नांवांक आमी म्हत्व दी जाय म्हूण सांगून पवित्र सभा आमकां शिकयता. जर तर आमी खंयचेय एक भासावणी करता पूण आमी जाणा आमीच ती पाळूंक शकना, आनी जर तर पाळूंक शकना म्हूण जाणा आसून जर तर आमी देवाच्या नांवान हें करता तर ही एक व्हड सूख जावन आसा हें आमी जाणाव. आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो, कशें आमचे हर एकल्याचें नांव पवित्र की आनी त्या देखून त्या देवाचें नांव
सर्वांचे की चड पवित्र जावन आसा आनी तें देवाचें नांव आमी व्यर्थ काडचें न्ही. खंयच्याच कारणां खातीर चड करून अपराध या सुखी केल्ल्या वेळार देवाचें नांव आमी काडटा. त्या दाळा आमी देवाच्या मोगातावन आमच्या कातोलीक पवित्र सभेच्या शिकवणे विरोध आमी वेता. तर आज ही कृपा सुमयातावन आमी मागोवन घेवंक जाय. किर्तनांत आमी वाचता 8वें किर्तन पयलोच वाक्य. सोरीसपरा तुजें नांव कितलें म्हत्वाचें. ओ लॉर्ड, हाव मॅजेस्टीक इज युअर नेम इन ऑल दी अर्थ. सगळ्या संवसारा बर सगळ्या पृथ्वेचेर तुजें नांव कितलें म्हत्वाचें आनी त्या देखून त्या देवाचें म्हत्वाचें नांव आमी व्यर्थ काडचें न्ही. त्या देवाच्या नांवांक आमी म्हत्व दिवंक, रिस्पेक्ट आमी दिवंक, मान दिवंक आनी गौरव दिवंक आज पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी त्या देखून देवाचें नांव आमी म्हत्वाचें म्हणून सांगून मांडून घेता आसतना चड करून सपूत घालचें ह्या पृथ्वेचे वयर, आमच्या तकले वयर, ह्या सर्गा वयर हें कितेंच करूंक नजो म्हूण सांगून आमी जाणाव. जाल्यार ही जायते पोटी आमच्याच कातोलीक धर्माच्या शिकवणे प्रमाणे, पवित्र बायबलाच्या शिकवणे प्रमाणे आमी जियेन आसतना देवा तावन आनी एकामेका तावन ह्या कायद्या विरोध आमी गेल्या. तर आज देवाच्या बोक्सांनी आमी मागुया. देवाच्या नांवांक आमी तो गौरव दिवंक आज परत्यान शिकया. कशें आमचें हर एकल्याचें नांव आमकां गरजेचें. आमचें नांव सांबाळूंक, नांव वाडोवंक, नांव बरें उरोवंक आमी प्रयत्न करता. कसली चूक केल्यारय आमी दमून दवरूंक प्रयत्न करता. बिकॉज आवर नेम अँड आवर रेप्युटेशन इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस. आनी त्या देखून त्या आमच्या रचणारा देवाचें नांव ताच्याकी व्हरतें. तर ह्या आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज परत्यान आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमकां हर एक लागीं मेळिल्लें तें नांव कशें आमी वाडोवंक, कशें आमी बरें उरोवंक प्रयत्न करता. तशेंच आमच्या सोरीसपरा देवाक आज आमी स्तुती दिवया आमच्या बऱ्या जिविता मुखांतर. आमकां पळयल्लीं देवा सोडास करून दीत. आमच्या नांवान देवा लागीं येवंक सर्व प्रयत्न करून दी. तर आज ही कृपा सोमयात आणून आज आमी मागोवन घेवया. आमकां सोमयान ताच्या नांवान आपयलां. गॉड हॅज कॉल्ड ईच ऑफ अस बाय नेम. म्हणजे इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 43 अध्याय 1 वाक्य पयल्या वाक्यान आमी वाचता आय हॅव कॉल्ड यू बाय नेम. तर त्या देवान आमकां नांवान आपयलां. त्या देवाचें नांव आमच्या नांवा मुखांतर आमी आनीकय चड ह्या संवसारार विस्तारावंक, आमच्या पवित्र जिविता मुखांतर आमकां पळयल्लीं त्या सोरीसपरा देवाक लागीं येवंक आमच्या तांकी पुरतें आमी वावुरया. देवाचें नांव ह्या संवसारार विस्तारावंक, आमच्या देवाक चड आनी चड महिमा दिवंक दिसपडटें. देवूच आमकां ताच्या कृपेन बरो, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां बरो म्हूण आमी मागुया. सगळ्या आमी दिमी घालया. ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर एवढा आमचे खातीर मागतालो. भोव मोगळा बापा, तुज्या नांवांक आमी महिमा दिता. तुवें आमकां बावतिस्मा दिसा, त्या पवित्र स्नानाच्या दिसा तुज्या नांवान आमकां तुवें आपयलीं, तुज्या कुटुंबाची जावन तुवें आमकां नेमलीं. आज बापा तुज्या नांवाक आमी महिमा दिता. तुजें नांव सगळ्या संवसारार वाडोवंक, सगळ्या संवसारार विस्तारावंक आमी प्रयत्न करता. आज बापा त्याच तुज्या नांवान आमी मागता. आमचे बंधोनी आशिल्ल्या सर आमच्या मोगाच्या बसत चड करून कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांची सर मागणी तुजे समोर आमी हाडून आमचे मदें आशिल्ल्या सर पिडेस्तांक, सर प्रायवंतांक, आंतुळणार आशिल्ल्यांक, तशेंच तांची सेवा करच्या सर्व आमच्या भाव भयणीक तुजे समोर आमी हाडटा. सर आमच्या भाव भयणीक तुज्या मोगान तूं राख आनी सांबाळ. चड करून टर्मिनल इलनेसीस हातूंत कश्टांच्या जायत्या कश्ट आनी वळवळच्या आमच्या सर भाव भयणीक तुजे समोर आमी हाडटा बापा.
तांचे सर कस तूं हाळू कर, तांची पिडा शिडा व्हावूंक ती सोसून व्हरूंक तूं तांकां करपा दी. तुजी कुशी वयतर सोम्या तांकां त्या पिडेंतलें तूं राख आनी सांबाळ. तशेंच आमच्या युवा जनांक, आमचे मदें आशिल्ल्या सर तरणाट्यांक तांच्या जिवितांत बरो फुडार तांणी विसूंक, जिनिये सांगात्याक सांगातिनीक तांणी विसूंक तुज्या कृपेन तूं तांकां बरें काम नातल्यांक सोम्या बरें काम तूं लाभय. आमच्या भुरग्यांक शेगून आनी वाडोवंक तुजो आदार आनी तुज्या वाटेन चलोवंक जाय आसा ती सर करपा तूं तांकां दी. सर वायटांतलें वेगनांतलें आणवारांतलें आमा सर्वांक तूं राख आनी आमी सर्वांनी आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिविता मुखांतर तुका महिमा दिवंक, तुजो मोग विस्तारोवंक, तुज्या कृपेन वाडोवंक आनी तुजें नांव सर्वांक दिवंक तें वांटूंक आनी आमच्या जिविता मुखांतरच एक तुका साक्ष जावन ह्या संवसारांत जिवंक तूं आमकां तुज्या कृपेन बर. आमची तकली बागोवया. निमाण्या बेसावांक आमी जण एकले तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज प्रत्येक तरान कुवेटा दुसऱ्या दिसाची वृत्तीर जावन आसा. आज सुकाय नाकात. आज 28 फेब्रुवारी आनी मार्च 1 आनी 2 तारखेर 3 दीस उरलात. हांगा सुकाय नासतना जण एकली व्हडा संख्यान येया. मार्च 2, 3, 4 तारखेर ह्या 3 दीस सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट सांजे 7:30 7 ओपन आउटरीच ओपन कन्वेन्शन सुकाय नासतना ह्या कन्वेन्शन हजर जाया. मार्च 3 तारखेर फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 ते 3 येया. मार्च 4 तारखेर शनिवारा आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरान 8:30 ते 4 वरां पर्यंत फुल डे कन्वेन्शन. तुम्ही तुमच्या कुटुंबादारा भुरग्या बाळां सांगात घेवन येया. अर्घा वाकाणी तशेंच आराधन मिसाचें बलिदान सुकाय नासतना या. मार्च 5, 6, 7 तारखेर आयतार सोमार मंगळार सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोसा वाडी सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत 3 दिसाचे विशेष श्रीटिणे तुम्ही सगळी त्या सुद्धा हजर जाया. मार्च 8 तारखेर बुधवारा होलीचो दीस आसा. आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च भाईंदर सांजे 7:30 ते 4:30 ते 9:30 वरां पर्यंत येया. ओपन आउटरीचाक आनी एकामेकाक सांगा. आनी तशेंच 5 तारखेर मार्चाच्या आमची कोंकणी कॅरिस्मेटिकची रॅली आसतली सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च दनपार 2:30 सांजेर 5 वरां पर्यंत सुकाय नासतना जण एकले या. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान ह्या रितीन खातीर मागा त्या सुमीचे सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव मेलिटा मोनू. हांव आज म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे काजाराची डेट फिक्स जाली पूण दीस लागीं येताना पयशांचे उणेपण दिसून आयलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन म्हज्या काजार बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागोवंक विनंती केली. म्हजे काजार खंयची आटकळ नासतना खंयचे उणेपण नासतना बऱ्यान जालें. आनी एक म्हजें बरेंपण सांगूंक आशेतां. आमचो घरचो पाटो बँकांत आसलो. रीण फारीक करून जाल्यार पाटो मेळोवंक जायना.
तशें अशें म्हूण सांगा लागले. आमी लॉयराक धरले जाल्यार लॉयरान 2 वर्सां काडली जाल्यार आमचो पाटो मेळूना. ताजें रिजन दिवनूच आसलो. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन सांगलें आमचो पाटो आनीक मेळोना म्हणून. तांणी सांगलें तें मेळटलेंच आनी मागोवंक आमकां सांगलें. ताचे उपरांत इल्ले दिसांनी आमचो पाटो आमच्या हातीक मेळ्ळो. म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. म्हजे जिणेंत अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक बोगसाने मागता. अर्घां तुका आसुमिया, होगलाक तुका आसुमिया. हांव उडपी मुडवलेतोन उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक अपेक्षता. पयलीं हांव देवाक माफी मागता हांवें टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्याक. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या वणयेक बोटाक रुखाची गुती लागून तिचें बोट इंजर्ड जाल्लें. डॉक्टरान सांगलें तिचें बोट कातरूंक आनी त्या टायमार आमी ब्रदर प्रकाशाक वॉट्सअप धाडूंक सांगलें. ताणें दिल्ले वॉट्सअप कोड आमी डेली वाचताले हांव आनी तिचें बोट आतां सारकें जालें. आनी देवाक अर्घां जावं वक्लाप जावं हालेलुया हालेलुया. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक अपेक्षता. म्हज्या पुताक वाटांत एसिडिटी आनी पांयाच्या गांठीची दूख आशिल्ली. तें आमी ब्रदर प्रकाशान आमकां वॉट्सअप कोड दिल्लें आनी आमी जावं 3 वरांच्या मागणांत आमी बागेताले हांव आनी म्हज्या पूत बरो जालो. देवाक मस्त अर्घां वगलाप हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरो करून दी आनी ताच्या पांगडाक देव बरी भलायकी दिवन दी म्हणून हांव मागतां. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अर्घां तुका आसुमिया जेजू. हांव कोडयेलतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत परगांवांत एका बऱ्या कंपनींत काम करनासलो. ताका तांचेच कंपनींत हांव दुसऱ्या कंपनीक गेलो. थंय ताका घरांत वचूंक मस्त पयस आसलें. 2 घंट्याची वाट आनी वचूंक वेहिकल जमा करनासलें. कंपनींत कितें कितें आसलें आनी हांव आनी म्हजो पूत देवा लागीं आनी मुरये माय लागीं विनंती करनासलें हांव. आतां ताका देवान बऱ्या कंपनींत लगींच काम फावो केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान हांव तुका अर्घां दितां. अर्घां तुका आसुमिया जेजू. होगलाप तुका आसुमिया. प्रेज द लॉर्ड. जेजून म्हज्या जिवितांत फाटल्या म्हयन्यांत केले आचार्य. हांव काम नासतना हांव रुमांत आसलो. हप्त्यांत 3 वा 4 काम आशिल्ले. बाकीच्या दिसांनी हांव रुमांत आसतालो. आपरूपक हांव डिवाइन मर्सी प्रेयर आयकतालो. हांतू जाणांचे साक्ष आयकतना म्हाका ह्या ग्रुपाक पिटिशन धाडिचें म्हूण बगलें. देखून हांव म्हज्या फ्रेंडा कडेन ब्रदर प्रकाशाचे नंबर काण घेवन पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करतलो. ताचे उपरांत म्हाका कामां मेळोवंक सुरू जालें. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाचेर आनी टिमाचेर जेजूचे दराळ आशिर्वाद मागता. अर्घां तुका आसुमिया जेजू. होगलाप तुका आसुमिया जेजू. महिमा तुका आसुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया.